नानीक चावयता कहो चल कच्चा चावयत रे कोण तो चावयता तो कोण तो चावयता तो खोटो खोटो आयज रेडी आ नानीक पावोवपा वयता ए हूं वयता राव जावंकू ना रेडी जावंकू ना गुड मॉर्निंग आज वयता पणजे मामीगे कामा बँकीन आनी तेगे मांयगेले कामा बँकी सो बँकी पावंक गारो वयता खंय ती राव म्हणल्यार रावना. सो गायज हें कोडू लिंबू हाडलो घरासून चिचोणसून मांयक लागून तेक मातशी जाय स्कीन एलर्जी जालो कित्याक आतां सुकयलो आनी तेक दिता व्हरपा. रोजेर फुल्ल्याचे ऑरेंज ह्या सारक्यो धाकट्यो जाले pink colour yellow colour orange colour जाले आनी देनान पेर काडले सकाळ फुडें देनान आनी देन ह्या मोठो ते आतां न्हेसलो न्हू आतां रावनू तो या ती ह्या मोठाचो कसो तिचे मांयक भायल्या भायर पावयली बँकेन येयलो न्हू ती भायल्या भायर पावयली येयना पळय गायस तुमी चोयला चल नानी गेल इलो ती व्हिडिओ. सो डेना की तेगे गॉडमान गिफ्ट केलेली कार बर्थडेक तिचे गॉडमान दिल्ले. Who gave you this everything baby? Jesus giving. Wait, wait. Jesus gave? Jesus giving. Jesus. Who gave chalkies? She now so many chalkies gave Jesus, Jesus for giving, you. Jesus. They patties also. They cake, cake. Cake, patties. She Chalky. So many things give Jesus for Jesus, you. Ball, banana. Banana, yeah. Ball. Chalky. Ball. Yeah, mana. Tonton. Yes, who gave you so many chocolates? Jesus giving, Jesus. Jesus Who gave you, baby? Tell, no? Open, no? Okay. ते खावपा हाडले ते लादीनी आयसून आमगे कोपलाच्यो लादीनी कोमेस लादीनी कोमेस सो ती मामी गेलो तेका धाडून आहलोलो 4 तारीख फेस्त. सो तेका धाडून आहलो तो तेन्ना उठलोलो म्हूण तेका धाडून आहलोलो तो तेका लागून गुटी काडल्या काय सॉफ्ट पिता गरम ते. गायज आमी मायन पावयले आनी मागीर घरा येयले आनी आनी मागीर कासार जालें न्हू सारकें बाबाक ती न्हिदायला आनी हांवूय न्हिदलें वतान काय मामीगे काम जावं ना मामीगे तें पॅन कार्डाचें कितें प्रोब्लम जाला सो आतां तें करपाक जाय करेक्शन. सो हाल्यार तेका लागून वयतलो हाल्यार बाबा वचची न्हू हाल्यार बाबा मॅफी कडेन धरून वयतलो पूण तेका कशें धरून वचपाचें तें टेंशन काडलें तेका दोतोरागेर गेलोलें न्हिदन गेलोले आमी दोतोरागेर आतां मामीक धाडायता रावता वच मोटर. Why you sending Mimi? Where you sending her? Waiting mama. I'm going mama. Take Jopa also. Okay. Thank you. Thank you. You play, huh? Then what is this, Reva? Huh? So guys, जो कॅमेरा डॅडीन हाडलेलो पयलीं भायर आसतालो डॅडीन हाडलेलो सो तो आज कॅमेरा तेका दिला व्हिडिओ. सो गायज थंय व्हिडिओ कोता व्लॉगींग कोता गायज आतां व्लॉगींग कोता डॅडीन तेका दिला तो आयज दितलो काडून मोडलो दिसत तो पूण हांव नको मोडलो रे तो मोडलो मोड ना सारको आहा तो तूं व्लॉगींग कर खंय कर तूं आं कर. Put cap. You put cap and kick me. Put cap, mama kick me. Okay. Kick me. Kick me. आयज हो ब्लॉग आयज हिंगा काबार कोत्ता धाकटे धाकटे क्लिपींग थंय काडले मागीर पावोवपाक गेलो मागीर येयली मागीर चडसो व्हडलोसो कांय ना. ओके आनी तुमकां एक रेसिपी शेअर करता. आयज तुमकां मटन ग्रेवी दाखयता करपाक. सो मटन घेयला मिक्स आहाय ते मटन हाडाचें आहा आनी बेश्टे मासाचें आहा. ओके सो हेचे मटन, गरम मसाला, आले लसणा पेस्ट, मिरसांगा पिठो, हळदीचो पिठो, मीठ आनी हें पाकीट घेयलां मटन ग्रेवी मिक्स. हितून सगळें आसता पूण हांव हे एक्स्ट्रा मसाले हांव घालता आमकां टेस्टा जाय म्हणून. ओके सो पयलीं मटन आतां बरें धुवन घेयलां. आतां तितून मीठ हळदीचो घालता आनी आले लसणा पेस्ट घालून कालयता. फर्स्ट आले लसणा पेस्ट, मीठ घायला, आले लसणा पेस्ट आनी हळदीचो सगळें बरें मॅरिनेट करून एटलिस्ट 20 मिनट्स दवरपाचें आनी मागीर कुकरान मारपाचें. आतां सायडी दवरपाचें आनी मागीर कुकरान मारपाचें. कुकरान घायल्यार 2 कप उदीक घालतलें. दोन कप उदीक घायला कुकरान घायला शिजो करपाक. आनी 2 कांदे घेयला, एक टोमाट आनी मिरसांग. ओके ही ग्रेवी करता. आतां पयलीं फोण्ण मारता. तेल घालता तापा, तापल्यार कांदे घालता. फोण्ण मारपाचें. तितून फोण्णान हो मसाला घालता. ओके मसालो घालचो आख्खो घायला, फोण्णान घायला. आतां उकडलेले मांस न्हू ते तितून रोतयतले. मातसो भाजून घेवया. तेजेच उदीक घालन उकडलेले तेच घायला. तें बरें शिजोवन दवरपाचें. खतखतो येयल्या उपरांत मीठ चॅक करून तुमी मागीर मीठ घालून जाता. आमी ऑलरेडी मीठ लायलो न्हू तेका लागून तें बंद करून शिजोवन दवरता. तुमी तिखसाणे प्रमाणे मिरसांग वयर सकयल करून जाता. आयज तुमकां मटन ग्रेवी रेसिपी शेअर केल्या ती हांव कशें करता ती दाखयली तुमकां. ती तुमकां ती बरी दिसली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. ओके मिरची नेक्स्ट व्लॉगान. Till then bye guys.